my heart. I'm all alone, the rooms are getting smaller. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. Overseas from coast to coast, to find the place I love the most, where the fields are green, to see you once again, my love. I try to read, I go to work, I'm laughing with my friends, but I can't stop to keep myself from thinking, oh no. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And oh my love, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer and hope my dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once again, my love. लहान मरिया कृपया मरले सुनी तुझे समता स्त्रिया मी तो तू सदैव आणि सदैव कॉल तुझ्या कुशीचे आपले सुनेंची साखर लहान मरिया कृपया मरले सुनी तुझे समता स्त्रिया मी तो तू सदैव आणि सदैव कॉल तुझ्या कुशीचे भगवती देवाचे माये आम्हापासून विनंती मरियमची घराची राणी ससनाचा विषय सरल्या समेस पवर्त समाधान विषय आमेन तमाम कृपया सुनिजे सदा स्त्रिया मित्र तुझे देवाने स्नेह कॉल तुझे राजम कयो तुझी खुशी सरकार सरकार खुशी सुनसर Bello tășesc gloria ce casa răcecini, nandana mi se bala băriți la un madia, am ce bărba să vincea, tuce na covi sau tuce razam ca eu, tuce și सरकार
जता तशी संसार We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home.
blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my greatest disappointments or the aching of this life is the revealing of a greater thirst this world can't satisfy? And what if trials of this life, the rain, the storms, the hardest nights, all your mercies in disguise? You tonight, together we can go crazy. We can put out the lights. Together we can go, we can go. I look straight in your eyes, and everything is so hazy. It is just you and I, and everything is so, so call me out, baby. Call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I ain't feeling alright. Now I got you when I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I ain't feeling alright. Now I got you when I want more. You're one of a kind. Nobody's breaking your spirit. You're looking so fine. Nobody's breaking your. You're keeping up with steps I take, so we just dance alone. Yeah, we dance like no one's watching. So call me out, baby. Call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I ain't feeling alright. Now I got you when I want. So call me out, baby. Together we can go crazy. You and me in the night. I ain't feeling alright. Now I got you when I want more. Aichaya Bhagidisa Pratik Sound Divya आणि मेलविन यांच्या लग्नाच्या संभ्रमांत वांटो काणगेंच्या बसून आम्ही तयारी करत असताना हांगासर दिव्याच्या घरा आम्ही
बेसांव दिवन ताका सर बरें मागोवंक सर आमी सांगात आयल्या आनी घाल तुज्या आशिर्वाद ह्या नव्या जिवितांत भितर सरता आसतना तुज्या जिवितांत देवाचो आनी पेलाचो एक मोग करूंक वो एक परतो अवकाश फावो केल्लो आसा ताचे सांगा तूं राव आनी ताणें काडिल्लें तें मेट सदांच तिरासरेन सांबाळून विस्वासान जियो आनी हे सगळे कार्यक्रम आयचे दिसा सांजेचे कार्यक्रम लग्नाचो कार्यक्रम संभ्रम रस्पेर बऱ्या तरान जावंक तूं आमकां तुजो आदार आनी कृपा आनी तशेंच ताच्या आवय बापाय भयणीचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर ताच्या आजी आनी ताच्या मांयचेर आनी बाप्पू आंटी आनी कुटुंबाच्या सर्वांचेर तुजें बेसांवगात आनी हांगासर आशिल्ल्या हजर आशिल्ल्या सर्वांचेर बेसांवगात आमी हर एकल्यानी सदांच तुजो मोग करूंक आनी एकामेकाचो मोग करून इतल्या सर करपा फावो कर मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें समयाच्या पडव्यान मरिया गिजबियांतली मरले समजे सांगाता श्रेय आमिता दुसदेव आनी सदैव फॉर जेजूचे जेजू आपल्या समयाची साकर नवान बरे मरले समजे सांगाता श्रेय आमिता दुसदेव आनी सदैव फॉर जेजूचे जेजू आनी देवाचो पोत मनीस जालो नमान बरे मरले समजे सांगाता श्रेय आमिता दुसदेव आनी सदैव फॉर जेजूचे जेजू भगवंती देवाचे माय अम्मा पसा बिनादिकर प्रार्थना महिमा बापा गणपता ने पवित्र आत्मा महिमा बापा गणपता ने पवित्र आत्मा महिमा बापा गणपता ने पवित्र आत्मा देवा महिमा सस्नाचा विषय दिला मार्काप्रमाणे शुभ वर्तमान आता धर्म देवतो जेजू सरशी पाठी आयलाय आणि आपण केल्ले आणि शिकयल्ले सगळे ताणी तांकां कळयले तवळ ताणें तांच्या लागीं म्हळें तुमी तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशव घेया कित्याक इतलो लोक वेतालो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत फुरसत मेळनातली आणि ते मचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एक सुरे सुवातेक गेले पूण ते वेतात ते पळयोवन सबार आनी ते खंय वेतात म्हूण पारकिले देखून सर्व शहरांत हांव पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांकी पयले वचून पावले अशें माचवे वयलो सगळ्या देंवतना जेजून व्हड एक लोक जमा पळयलो गवळी नातलेल्या बकऱ्या मरे ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आणि तांकां तो जायते शिकोवंक लागलो देवाचे उतर Sumyang Deva Suryando Guru Sumyang Deva Suryando Guru Sumyang Deva Suryando Guru Moga Parimita Soguru Deva Solo Sumya Sarvai Kalim Wakandolo Maima Samsar Kalim Prasna
असो. सर्व पदवीदार देव बाप पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमच्यावर आशीर्वाद घालून. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. And when I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeing you as a precious jewel, Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home.
ग्लोरिया, तशेंच म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी ह्या सद्भावानो, आज आमकां व्हरतो दीस संतोशाचो आनी संभ्रमाचो दीस. ही सांज आमच्या भावाक बेल्विनाक आनी तशेंच ग्लोरियाक सांगात हाडूंक देवान निर्मिल्लो हो काळ आनी ही घडी म्हूण आमी सांगेत. आज 2 काळजां, 2 कुडी, 2 मनां एक जातात आनी 2 कुटुंबां एक जातात. आनी अशें आसतना हो संतोषो संभ्रम आनी एकवटाचो संभ्रम ह्या घडये आमी बेल्वीन आमच्या भावाक आनी भयणीक ग्लोरियाक चड बरें मागता. तांचे लग्नाचें जिवीत सुखाचें, संतोशाचें, संभ्रमाचें, एकवटाचें, विस्वासीपणाचें, मोगाचें आनी साक्रामेंताचें जिवीत जावन दी. आनी जेजू क्रिस्त सदांच तांचे मदें सदांच आसूं दी. कित्याक फुलटन जेशीन आर्च बिशप म्हणटा, लग्न दोगां मदें न्हय, दोगां मदें क्रिस्त तांचे मदें आसा, तिसरो व्यक्ती. आनी अशें आज जेजू क्रिस्त आनी बेल्वीन आनी ग्लोरिया आमची भयण ही एक जातात क्रिस्तांतय. आनी साक्रामेंताचो हो कृपेचो जिवीत ते वेंगता. जेजू क्रिस्त तांकां सदांच राखून आनी सांबाळून चलून व्हरून दी. तांचें कुटुंबाचें जिवीत आशिर्वादाचें करूं दी, बेसांवाचें जावं दी. आनी तशेंच देव तांकां भुरग्यांचें देणें फावो करूं दी आनी जिविताक ते उक्ते रावूं दी म्हणून सोर बरें मागून ह्या इगर्जेंत, ह्या इगर्ज मातेंत तांकां लग्नाचे संस्कार स्विकार करूंक स्वागत करता. Dis tu vengello, Uji tu vengello, Boban nau serlo, Ayau sembramo, Utran kalzaburu, Ubian boluguru, Sebe Jiri zaro, kita bergosong. Tuam sodev, papogatso, ayam shevon, tejin yetso, tuje wakende, sunto samso, amcha sukan, suntos tuzo. Tuam sodev, papogatso, ayam shevon, tejin yetso, tuje wakende, sunto samso, amcha sukan, suntos tuzo. Tuka nakabali, parvo kodo shiri, monzai kalte kalis, जीवित प्रमाणिक, जीवित बलिदाना, सत्रित आराधना, असल्या त्यागायाला आमकां मेळटा स्वस्ती. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुमियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्यानो एक कुटुंब जावन सम्याच्या जेवणांत वाटिली जावन सांगाता मेळ्ळ्या. आईची देवस्तुती सम्याच्या आपोवण्याक पाळो दिवंक उलो दिता. आमच्या पवित्र स्नाना मार्फत सम्याच्या रायाळ याजाकी आनी प्रावतपणाच्या मिसावाक आमकां हर एकल्यांक आपोवणें लाभलां. आपोवणें आनी मिसाव देवाचें. ह्या खातीर तो आमकां मिसावाक जाय आसले कुरपेन आनी बळान भरता. आमचे थंय हांव ना फावो म्हणलें उणेपण आसल्यार तें उणेपण समी भरती करून दिता म्हणल्या बावार्थान हें मिसाचें बलिदान भेटोवंक फुडें सरया. आयच्या ह्या बागे दिसा लग्न सक्नवंतांत एकवटच्या बेल्वीन आनी ग्लोरिया हांकां बरें मागता आनी तांणी बागेवंत कुटुंबाची देख घेवन
एक देखी बरेत कुटुंब बांधून हाडूंक तांचे खातीर आमी मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फोत बरी वांटली सोमचे खातीर आमी पदकी म्हळ्यार वळखून घेवया. पदकांची दूख धरया, बोक्साने मागून संगत आमी म्हणया. हांव पातकी सोयरे देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडात उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बेगीन सांग वायट बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हूण प्रार्थना मागता. सर्ववेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची बातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावो. संसाराचे पाप काढताय आमची काकूट तू बापाच्या ओझ्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रात्म्या सांगती महिमे Gesù Cristo Diplo su povil Diplo su Ishwar Diplo su Parameshwar बापा
तुझे रस आसा सगळो आमचो विश्वास. तुझे कुठाम राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. बेल्विन आनी ग्लोरिया तुज्या भुरग्यांचेर तुझे कृपेचो पावस घाल. तुझे वेदी मुखार ती लग्नांत एक वडतात तशींच एकामेकाच्या प्रिती मोगान तांकां तीर कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. इसाया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वचप. उज्जिया रायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्परा एका वून सिंहासनार बसलेलो पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सगळ्यांत मंदीर भरिल्लें. ताचे वयर आसले सेराफीम. हांकां जण एकल्याक सो पकटे आसले. ते एकामेकाक अशें म्हणटले, पवित्र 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 दळबराचो सर्वेस्पोर देव. सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. ताचे बोबेच्या आवाजान दारवंत हाल्लें आनी मंदिरान दोत भरलो. तेन्ना हांवें म्हणलें, हाय म्हजें काटाव, म्हजो नाश जालो मू. कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशां मदें हांव जियेतां. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबराच्या सर्वेस्पराक पळयलां. तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन म्हजेशी उबोन आयलो. ताणें तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हणलें, पळय हो तुज्या वंटाक लायला. तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजे पाताक बक्षला. तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हणलें, हांव कोणाक धाडूं? आमचे बसोत कोण वेतलो? हांवें जाप दिली, आबळे हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. मुझ्या तोंडातले प्रार्थना ऐकून घेतली मोल सर्वेस्पोरा. सगळ्या मुझ्या काळजान हांव तुका दिन वाजता. तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता. तुझ्या पवित्र मंदिरासमोर तुका साष्टांग नमस्कार करता. तुझ्या दुता पूजे तुका हरसितलो सर्वेस्परा. आणि विश्वासी सगळा त्रास पडते तुझे नाव आणि तुवें दिल्ले
तुझ्या नावाची होकडी गाता. तुका उलो मारलेल्या वेळी तुवे माका कान दिले, मुझे काळीस कटकन माका धैर्यान बोलो. तुझ्या दूता होचे तुका हरसितलो सर्वेस्परा. तुझ्या तोंडातली उतरां आयकताना सर्वेस्परा. संसारातले सर्राजा तुका दिनवास्तवले. सर्वेस्पराची महिमा कितली व्हडती म्हणून सोम्याच्या वाटाविशीं वाकतले. तुझ्या दूता होचे तुका हरसितलो सर्वेस्परा. तुझ्या दूता होचे तुका हरसितलो सर्वेस्परा. दुसरें वचप सा पावलून कोरिंगारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें. भावा भयणीनो, हांवें तुमकां परगट केल्ली सुवार्ता आतां हांव तुमच्या उगडासाक हाडटां. ती तुमीच मानून घेतली आनी तातूंत तुमी आतांय स्थिर आसात. हांवें परगट केल्ल्या तशीच तुमी ती सांबाळशात जाल्यार तिचे वरवीं तुमी तारण जडटल्यात. ना तर जालें तुमचो वावर निर्फळ जातलो. हांवें मानून घेतलो तसोच प्रप्रथम म्हूण तुमकां दिलो तो संदेश हो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातका खातीर मेलो, ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. केफासाक आनी उपरांत 11 जाणांक तो दिश्टीक पडलो. उपरांत एकच पावटी 500 भावापरास चड जाणांक तो दिश्टीक पडलो. तांचे मदले चडावत जण आजून पर्यंत जिवंत आसात, पूण थोडे मोन पावल्यात. उपरांत तो जाकोबाक दिश्टीक पडलो आनी त्या नंतर सोमेस धर्मदुतांक. शेवटी म्हयने भरती जायनासतना जल्मल्ल्या बरी म्हाकाय तो दिश्टीक पडलो. धर्मदुतां मदें हांव कनिश्ट. धर्मदूत म्हणलें हांव लेगून म्हाका फावो न्हय, कित्याक देवाचे पवित्र सभेक हांवें दग दिलां. तरी हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार ते देवाचे कृपे वरवीं. ताणें दिल्ली ती कृपा म्हजे थंय निर्फळ जावंक ना. निजाकी सांगचें जाल्यार तांचे सक्तपरास चड मिनातेन हांव वावुरलां. हांव जावं ते जावं आमी सक्कड परगट करता ते एकच आनी तुमी सतमानलेंच तेंच. देवाचे उतर हें. देवाचे वडकार. हालेलुया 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 हालेलुया. सोमी म्हणटा येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. एक दीस गेनेझारेत सरोवराचे तडी सरशीन जेजू उबो आसतना देवाचें उतर आयकुचे खातीर लोकांचो जमो ताचे भोंवतणी उरडतालो. तवळ सरोवराचे तडीक लागल्ल्यो 2 दोणी ताणें पळयल्यो. पागी दोणींतले देवून आपलीं जाळां धुताले. तांतले एक दोणीर चडोवन ती सिमांवची दोण तडी तावन चिक्केशे मुखार सुटोवन रावूंक ताणें तांकां सांगलें. उपरांत बसून दोणीर तावनूच तो लोकांक शिकोवंक लागलो. ताणें उलोवन आसतनाच ताणें उलोवन जातस शिमांक सांगलें, दोण गुंड उदकाक मुखार व्हर आनी मासली धरूंक तुमचीं जाळां देवया. तवळ सिमांव म्हणालो, मेस्त्री, सगळी रात आमी कश्टल्या पूण आमी कांयच धरलें ना. तरी पूण तुज्या उतराचेर हांव जाळ देवयतां. जाळां उडयिल्लींच मासलेची एक व्हडली रास जाळान सांपडली आनी जाळां पिंजूंक जालीं. तवळ दुसरे दोणींत आसलेल्या आपल्या सांगात्यांनी येवन आपणाक कुमोग करीशें तांकां हात भाशेन ताणें आपयलें. ते आयले आनी सांगातां मेळोन दोनी दोणींनी तांणी मासली इतली भरली की दोनी दोणी बुडोवंक जाल्यो. हें पळोवन सिमांव पेद्रू जेजूच्या पांयांक पडलो आनी म्हणालो, म्हजे सरशिलो पयसर सोम्या, हांव एक पातकी मनीस. तांणी धरलेले मासलेची रास पळोवन तो आनी ताचे सांगाती समेस्त विस्मीत जाल्ले. तेच परी सिमांवचे वांटेली जावन आसलेले जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंवूय विस्मीत जाल्ले. तवळ जेजू सिमांवक म्हणालो, भियेनाका, ह्या फुडां तूं मनशांक पागतलोय. दोणी तडीक हाडतच सकट सांडून ते जेजूचो पाटलाव करून गेले. देवाचें उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय मोगाळ भावां भयणीनो आनी विशेश करून बेल्विन आनी ग्लोरिया, चडावत काजाराच्या मिसाक रेस्पेराच्या मिसाक केरीत वाचपां आसतात दुसरींच. पूण आज आयताराचे मिसूच देखून आयताराची वाचपांच आसात आनी आयची वाचपां ह्या लग्न संस्काराच्या मिसाक सांगून केल्ले बरी आसात. तशें म्हणटाना आयच्या वाचपांनी एक 4-5 काणयो म्हाका झळकतात. 4-5 व्यक्तींची काणी आनी ती काणी हांवें सांगीत उतराची काणी. पयली काणी वेळ पाठ करनासतना शीदा पयले काणी एक येता. पयली काणी इजाइयाची. इजाइया देवाच्या उतराचो प्रवादी. देवाचें दर्शन तो पळयता. सक्कड काणी आनी एकच विशय. देवाचें दर्शन पळयल्ले क्षण वो भियेता आनी थंयसर पवित्र पवित्र म्हण बडवे गायतात. इजाइया भियेता आनी ताका कळीत जाता देव आपणाक आपयता. देव आपणाक आपयता. तें दर्शन पळयल्लेंच तो म्हणटा, म्हाका जायना, म्हजें म्हणटी हें साधना, म्हजे उंट सोमानांत. उंट सोमानांत म्हळ्यार म्हाका उलोवंक कळना. हांव मेळ्या वंटांचो मनीस. मेळ्या वंटांच्या मनशा सांगात हांव जियेतां, म्हाका हें जायना. तुळू भाशेन बरें बुडची हेंका आपची सदां तशें जायना. ते दाळा कितें करता, ना फावो, आय एम नॉट वर्दी, म्हाका हें जायना, म्हाका हें जावचें ना म्हूण चिंतुल्ल्याक सेराफीम थंय तावन एक बडवो हिंगळो हाडून ताच्या वंटाक लायता. आनी कितें जाता, तुजें पाताक बॉक्सालां तूं आनी भियेचें म्हणून ना. सोरेस परसो ताळो उतर ताणें आयकलो. आनी कितें उतर तें,
हांव कोणाक धाडू म्हज्या मिसावाक, हांव कोणाक धाडू? आमचे पासत कोण येतलो? आमचे पासत म्हळ्यार नाव आमी म्हळ्यार देवाक पळय बहुवचन. आमचे पासत कोण येतलो म्हळ्यार देवा खातीर कोण येतलो? हांवें जाप दिली कोणे? इसायान, आबळे हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. हांवें सांगलें उतराची काणी. इसाया म्हणटा आबळे हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. इसाया प्रवादीन देवाचें आपोवणें स्विकार केलें. पयलें तो भियेलो, देवानंत ताका आपयलो आनी तें आपोवणें स्विकार करतस इसाया ताचें मिसांव सुरू करता. ताच्या सगळ्या मिसावांत इसायाच्या तो देवाचें उतर उलयता. देव ताचे लागीं उलयता, तो लोकां लागीं उलयता. तो रायाक आनी लोकांक नितीची, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलची, देवाची मांडावळ समजोवची गजाल शिकयता. एक दोन उल्लेख हांवें करचे जाल्यार इसायानूच म्हणली उतरां देवाच्या उतरा विशान. हा कितली सोबीत ती पावलां सुवार्थ हाड नेतेल्याची. इसायाची उतरांत हा कितली सोबीत ती पावलां मेटां सुवार्थ हाड येतेल्याची. आनी देवाच्या उतरा विशान तो म्हणटा कशें पावस भुमीक पडोन ते भुमींत दाणी किरलोन ते दाणी वाडोन ते बेळे जावन फळां बरीत जाल्या शिवाय भुमीक पडचो तो पावस फाटी वचना, तशें मुजें उतर निर्फळ जायना. देवाचें उतर इसायाक लाभलेलें तें कितलें बळादीक म्हणलें इसाया शिकयता. इसायाची काणी जाली. दुसरी काणी आयचे सुवार्थेंत आसा. पेद्रू मासली पाकतालो आनी जेजूची एक आयडिया पळया. लोक सगळो रेवेर बसला. जेजू दर्यांत पेद्रू चित्त दोन काणयोन त्या दोनीचेर उबे रावला आनी दोनीर तावन कितें शिकयता तो? देवाचें उतर. कित्याक लोक देवाचें उतर आयकूंक आयिल्लो. देवाचें उतर जेजून परगट केलें आनी ताच्या उपरांत लोक गेलो पेद्रूक तापयता. हांगे दोंड उदकाक देवय, दोंड तुजी गुंड उदकाक देवय. पेद्रू म्हणटा मेस्त्री आमी सगळी रात कश्टल्या, नथींग, झिरो. आमकां कांय मेळोना, एक मासली मेळोना, पूण तुज्या उतराचेर हांव दोंड देवयता. ताणें दोंड देवयली. जेजू मासली पाकतलो न्हय, पेद्रू मासली पाकतलो जाल्यार जेजूचेर तो विश्वासता. दोंड गुंड उदका देवयता, मासली सांपडता. आतां पेद्रू चिंता म्हाका जायना, म्हाका साधना. सोम्या मुजे सरशिलो पयस सर. हांव तुजे मुखार रावोंक, तुजे संगी येवंक म्हाका जायना. कितें जालें? जेजू ताका बक्षिता. जेजू पेद्रूक म्हणटा तूं मनशांक पाकतलोय. पेद्रूक जेजू म्हणटा तूं मनशांक पाकतलोय. सुवार्थेंत आज आमी आयकल्ली काणी, पेद्रूक जेजून आपयलेली काणी, ती बारीस अपुर्बायेन लुकाच्या वांजेलांत विवरिल्या. मातेव आनी मार्काच्या वांजेलांत, जोंच्या वांजेलांत तिके विंगड रितीन विवरिल्या. पूण लुकाच्या सुवार्थेंत पेद्रू इसायान म्हणले परी हांव मेळकुटो, हांव पातकी, आय एम नॉट वर्दी. जाल्यार जेजू ताका आपयता. जेजूच्या उतराक तो पाळो दिता आनी पेद्रू जेजूचो मोगाचो आपोस्तल जाता. जेजूची सुवार्ता तो परगट करता. जेजू खातीर जेजू बरीच खुर्सार आपलें जिवीत तो समर्पिता. जेजू खातीर संपूर्ण समर्पिल्लो व्यक्ती तो जाता. तिसरी काणी सांत पावलाची आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकल्ली. सांत पावल पवित्र सभेक दग दितालो
आनी जुदेव धर्माचो बारीस बळादीक खंबो म्हणले परी तो आसलो. जेजूचो अणभव तो जाता, ताका जाता जेजूच्या अणभवान तो बदलता. सांत पाऊल ताचोच अणभव आयच्या दुसऱ्या वाचपान म्हणटा, हांव फावो न्हय. एकलो तशें कितें म्हणटा म्हाका कळीत ना. सांत पावली म्हणटा हांव फावो न्हय. धर्मदूतां पैकी आय एम द लास्ट वन. तो म्हणटा धर्म शेवटी म्हयने भरती जायनासतना जल्मल्ल्या परी म्हाकाय जेजू दिश्टीक पडलो. धर्मदूता मोदे हांव कनिश्ट. धर्मदूत म्हणलें नांव लेगून म्हाका फावो न्हय, कित्याक देवाचे पवित्र सभेक हांवें दग दिल्या तरी हांव आतां कितेंय जालां जाल्यार तें देवाचे कृपे वरवीं. ताणें दिल्ली ती कृपा म्हजे थंय निर्फळ जावंक ना. निजाकी सांगचें जाल्यार तांचे सक्कळां प्रास मिनतेन हांव वावरलां. हांव जावं ते जावं आमी सक्कड परगट करता तें एकच आनी तुमी सत मानलाय. हेंच जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता. जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता ह्या ना फावो म्हूण चिंतलेल्या पावलोन जेजूचो पाटला उदार जावन परगटलेल्या बरी. भौशा कोणेय परगटूंक ना. सगळ्या रोमी चक्राधिपत्यांत ताणें पवित्र सभा घडल्यो आनी पावलान सुवार्ता परगट केली. 3 काणयो तुमचे समोर दवरल्यो आनी 4थी काणी आसा बेल्विन आनी ग्लोरियाची. तांकां आज देवान विसलां. आमी सांगचें ते लग्न जावंक आयल्यान म्हणून भौशा क्रिस्ती आपोवण्यांत हें सारकें न्हय. तांकां देवान आज विंचून काडलां. खंडीत जावन तांचें लग्न जिवीत कितें जातलें कशें जातलें तांकांय कळीत ना, आमकांय कळीत ना. पूण एका अस्पश्ट जिविताक मुखार कितें घडटा तें कळीत नातल्या जिविताक एक पवित्र लग्न संस्काराक देवान तांकां विंचून काडलां. एक हांगासर आसात याजक आसात. याजकांकी 12, 13, 14 वर्सां तरबेती जाल्या उपरांत वर्दीच्या दिसा आमी वर्द घेवंक आयले हांव न्हय ना. तांकां थंय सकयल बसयले. ताचे उपरांत एक सेरेमनी आसा. तांकां वेंचून काडचें. त्या दाळा ते येस हांगा आसा हांव म्हणटा. ताचे उपरांत हांगा निके मुखार बसयतात. म्हळ्यार तांकां वेंचून काडलें. हांगासर ही तिनी वाचपां त्या 3 काणयांक आज आनी एक काणी आज मेळटा बेल्विन आनी ग्लोरियाची. आनी ती काणी आसा तांकां देवान वेंचून काडलां. तें तांणी समजल्यार मात्र लग्न जिविताचो सारांश तो सार तें तेर्ल तांकां समजता. कित्याक ती आज तांचें जिवीत देवाक समर्पितात. ती तांचें जिवीत एकामेकाक समर्पितात आनी त्या मुखांतर ती तांचें जिवीत देवाक समर्पितात. इजायाची, पेद्रूची, पावलाची काणी, उतराची काणी. हांची काणी ती काणी उतराची काणी. याजक आनी थोड्याच वेळान ती एकामेका उजो हात धरल्या वेळार तांच्या लग्नाच्या त्या बांदाचेर आशीर्वाद घाल नागमेंत उडोवन म्हणटलो जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. कोणाची उतरां ती? जेजूची उतरां. जेजूची उतरां. जेजून सांगलें जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये. त्या उतराचेर तांचो लग्न बेस रुपीत जाता. तितलें मात्र न्हय. आमी लग्नाक कराराक पुरा कितें म्हणचें? उतारबास. उतारबास कितें म्हळ्यार एक लग्न उतराची काणी. ती देवाच्या उतराची काणी. ती तांणी दिवचे भाशेची उतराची काणी. कितें तें? ती आज हांगासर आल्तारी मुखार उतारबास दितात. हांवें जायते व्हडली माय आबांनी सांगिल्लें आयकलां. तुजे सांगात हांव कोणजी येतो पूण त्या दीस हांवें तें उतार दिल्लें न्ही देखून आजून तुजे सांगात हांव आसा नातल्यार गी पळय. जायत्या मालगड्यांनी सांगिल्लें आयकलां. ती उतारबास दिल्लें म्हणटी आज मुनसार हांव तुजे सांगात आसा. कित्याक म्हळ्यार तें उतर इजायान दिल्लें, पेद्रून सांगिल्लें, पावलान सांगिल्लें
आनी आसतना सांगचें सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावतलो रावतली मानान लेखतलो लेखतली तुजो मोग करतलो करतली आनी ही उतर बास तांची जिणी बर जियोंक तांचे खातीर मागोवंक आज आमी आसा आनी हे देवान तांकां दिल्लें आपोवणें ते मोरा पर्यंत शाबीत सांबाळूंक तांकां आज आपोवणें आसा आनी निमाणी काणी आमची काणी सांग पावलो म्हणटा तुमकां शुभ वार्ता लाभली ते शुभ वार्तेंत तुमी थीर रावशात जाल्यार जेजू क्रिस्तांतय तुमचो भावार्थ तुमी दवरतात जाल्यार तुमचो भावार्थ तुमी तारण जोडतल्यात आमी सक्कड ह्या दिसाक आयिल्ले न्हय परतून अकरेक पात्रां म्हणटा तुमकां धाडटा आपयलां जाल्यार मात्र धाडूंक जावचें आयिल्ल्यांक कालें धाडचें आमीन चायलें जाल्यार कोणी धाडचें कितें आमकां आपयलां जेजून आनी तोच आमकां धाडटा मिसावान भाव भयणीनो आमची काणी तीच देवाच्या उतराची सांग पावल म्हणटा हांवें परगट केल्या ती सुवार्ता तुमी सांबाळशात जाल्यार आमकां देवाचें उतर लाभलां तें उतर आमी सांबाळल्यार मात्र आमी आमच्या भावार्थान घट जाता तारण जोडटा आमकां सर्वांक देवान ताचें आपोवणें दिल्ल्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवचो दीस हो विशेष करून ह्या आमच्या भाव भयणी खातीर देवाक अर्गां दिवया देवान तांकां दिल्लें तें पवित्र आपोवणें तें आपुरबायेन सांबाळूंक तांणी दिवची ती उतर बास तिजिनी पर्यंत हर एक दीस तांणी सांबाळूंक आनी जें कितें देवाच्या उतराचेर तांचो तो लग्न बांदून हाडटात जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडूं नये म्हणलें तें उतर तांणी तांच्या जिवितान पाळूंक सर्वेस्पर देव तांकां आदार दिवंक दी आनी हें तांकां लाभलेलें देणें हें आमकां लाभलेलें देणें आमी जोगासनेन सांबाळूंक तोच सुमी जेजू क्रिस्त आमकां सर्वांक फावो करूं उबी रावया मोगाच्या भाव भयणीनो इश्टानो आनी कुटुंबादारांनो पवी सभेच्या हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगाचेर आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात ह्या तुमच्या मोगाक क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विस्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देण्याने भरता आनी घटाय दिता ह्या पासत तुमचें मन समजून घेवच्याक पवी सभे उजीर हांव तुमकां विचारतां बेल्विन आनी ग्लोरिया कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात वय हांव आयला वय हांव आयल्या तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितान एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या ताच्या पवी सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात वय हांव तयार आसा वय हांव तयार आसा लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमचे कुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवी सभे उजेर तुमचे कबलात उसारात हांव बेल्विन तुका ग्लोरिया म्हजी पतीन म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतालो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतालो आनी तुका मानान लेखतालो म्हूण हांव भास दितां हांव ग्लोरिया तुका बेल्वेन म्हजो पती म्हूण घेता सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान
तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे उजेर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरो. जे देवान जोडी केला ते मनशान मोडिनाये. ह्यो मुदयो आनी भांगार तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कुणा म्हूण तुम्ही एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्पर आशिर्वाद घालूं. आमेन. ग्लोरिया, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. बेल्वेन, म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची कुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. या पवित्र वेळी लग्न बांदात एकवटली. या पवित्र थळात हांव तांची कुटुंबाजीनी तांणी सुरवात केली. तांची कुटुंबाजीनी सोबीत शाबीत जावच्या, नंदन जावच्याक आम्हा सुमेज तांच्या मागण्याची तांकां गरज आसा. तर आमी आमची मागणी त्रिये दावते उबारया. बापा, आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी तांकां दिल्ले आपोवणे खरेपणी स्वीकार कर. सोम्याचे मिसांव विश्वासीपणी पंथाक पावोवंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या सर मुखेल्यांनी तांकां फावो केल्ली जबाबदारी मनान आनी गौरवान लेखून लोकांचे उदरकथेर वावरूंक जाय असली कृपा तांकां फावो कर म्हणून मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. कुटुंबा जिविताचे मिसांव स्वीकार केल्ल्या कुटुंबांनी तांची जबाबदारी समजून घेवन कुटुंब तुझे मंदिर कडच्या वावरान निस्वार्थीपणी गळसूंक तांकां उरपेन भर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. तुझ्या मिसावांक कान दिवंक साबार युवक युवतींची गरज आसा. देखून साबार आमच्या युवा जनांनी तुझे आपोवणे स्वीकार करून येजाकी आनी धर्मीक शेतांत वावर करूंक फुडें वचूंक उर्बा दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. हे बलिदानाच्या वेदी मुखार हजर आसच्या आम्हा सर्वांक एक एक जबाबदारी जिवितांत फावो जाल्या. आमकां फावो जाल्ली जबाबदारी आमच्या वावरा तळ्यार विश्वासीपणी करच्याक आमकां तुज्या बळान भर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. विविध गांवांनी आनी परगांवांनी तुज्या पुता जेजूची वळख दिवंक मिनत करच्या सर मिशनरींक राख आनी सांबाळ. तांणी करच्या सुवार्ता प्रसाराच्या वावराक जैत लाभय म्हणून मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. बेल्विन आनी ग्लोरिया मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र गोडसाणाने ती सदांच दादोशी जावं. तशेंच स्वताच्या नितीच्या मेटांनी सोलो मोगाच्या आनी समाधानाचे जिणेन परजोडो म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. जुबल्यो संभ्रमाच्या कर्सा बाबतीन दान दितल्यांक आनी निस्वार्थपणी सेवा दितल्यांक तूं 100 वांट्यांनी इनाम दी. तुझे बरेपण सर्व दानींक फावो कर. ह्या वावरांत भाग घेतिल्ल्या सर्वांचे जिवीत तृप्तेचे आनी समाधानाचे कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या भोवमुगाळ बापा, आमची हरी एकल्यांची प्रार्थना देन तूं मानून घे. प्रत्येक रितीन बेल्विन आनी ग्लोरिया ह्या तुज्या पुता दुवेचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद वत. तांचें लग्न जिवीत सुकाळ कर. भुरग्यां बाळांच्या देण्यांनी सोबयलेलें कर. तांच्या लग्न जिविताच्या मरिफात तुज्या नांवाक महिमा हाडूंक आनी तुज्या पुता जेजूक साक्ष दिवंक तूं तांकां फोव कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन.
प्राणी जाऊन भेटून दिता घे बाबा घे उडो घे बाय घे आमसोबत काणीक जाऊन भेटून दिता ख्रिस्ता मासारतां बदल म्हूण परता आमची सर्वस्व कथाय पिडा शिडा हे दुबळिका मोगाळ भाव भयणीनो आमचें बलिदान सर्पद्वेदार देवोवपाक मानतात असलें जावन दिल मोगात हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्यानी कपय शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाळ बापा आमच्या रसनारा वो उंडो आनी दाकां सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे परी आमच्या सक्त कुडीच्या पोशणाक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकी सासनाच्या जिविताचें पोशण जावन दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें अंकारी मरयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचे मरण सोसून सासनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवंत जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां संगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओम सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय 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 जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मोरां सोंसुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशां पासून तें वरावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. खबर तसो गुट परगटूया. सोम्या जेजू तुझे मार
आम्ही संभ्रमता तुझे पुनर्जीवन पोट आम्ही बळगडता तुझ्या येण्याक आम्ही उद्रिक्ता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनू वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर व्यक्ताय कर म्हणून आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे जकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजैत मुखामळपणे फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता. अहंकार मर्दवाची माय संगती भाग्यवंत झुज हे दिसपती भाग्यवंत धर्मता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखात आमकां वांटो दी. तांच्या सांगातात तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्ना बेसांत भितर सरून वेदेशी आयलेल्या ह्या न्हवऱ्याक आनी व्हंकलेक सदां एकवटली दवर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या असो रचतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलें आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापलो वेळ पावतच तोच भावार्थ्यांचो लग्ना संबंद जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंदाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर बेल्विन आनी ग्लोरिया तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावं. तूंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात ते कुटाम मिनतीन ते सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे तुवें ग्लोरियाक तुज्या सुभाम देण्यांनी भर. पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उरपेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी ते सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता पेल्विनाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकवटांत वांटो घेवंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक.
आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोब्या आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगासून एक वटाचो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराची पाप काढतेने आमची काकू कर. देवाची शेळी संसाराची पाप काढतेने आमची काकू देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती पळया, ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती. या शेळयेच्या जीवनाक आपण लाभुल्ली आम्ही सर्वांक सुभागी. सोम्या तुमच्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तू ये काळजात मुझ्या घे म्हाका तू घे गोपांत तुझ्या राव मुझे थंय राव राया तुझ्या पाव म्हाका तू पाव गये तुझ्या जेजू तुले काळजात मोज्या घे म्हाका तू घे गोपांत तुझ्या राव मुझे तेरा राया मुझ्या पाव म्हाका तू पाव गये तुझ्या प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, ब्लॅविन आणि ग्लोरिया तुझ्या पुता आणि धुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जीवनात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागीं मागता. लग्न संस्कारात एक जाली आमची भाऊ बहीण सदां तुका एकवटलेली राहू आणि आपल्या लग्नाभ्यासांतल्यान तुझे नाव आणि तुझो मोग मनशांक कळीत करूं क्रिस्ता आमच्या सुम्यावर भे. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बेलविन आणि ग्लोरिया संभ्रमिक आशीर्वादा खातीर तुमचे तकले बघयात. सरपदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमचे भुरगे बाळां तुमचे इनाम जावं निर्मोल. देवाचो एकलो सुबोध सुखांत तशेंच दुखांत तुमची काकूळट करूं आणि तुमकां आधार दिवं. देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रती मोगान सदांच भरूं. आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमकां सुमेस्त तांचेर सरपद वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वोडुकाय. बेलविन आणि ग्लोरिया, या मोरी देवाच्या माताच्या इगर्जीन तुम्ही लग्न संस्कार स्वीकार केलो. या संदर्भी हांगा हजर असले सर्व ह्याच जगांतर्फेन हांव तुमकां लग्नाचे शुभाशय पठयतां. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. आणि दोगांचेर आणि तुमच्या दोगांच्या कुटुंबांचेरय देवाचो आशीर्वाद मागता. प्रत्येक ग्लोरिया ओपिनांगडी फिरगेजीतावन आमच्या मोगरनाड फिरगेजीक तूं आयलाय आणि ह्या संदर्भी तुका ह्या फिरगेजीक स्वागत म्हणटा
आनी बोळंगाडी रोजरमाच्या वाड्याकी तुका बरो येवकार मागता आनी तुमच्या दोगांयची खजरीजिनी सुखान संतोषान भरलेली आनी भुरग्यां देण्याच्या बाळांनी भुरग्यां बाळांचे देणे दिवन देव तुमचे कुटुंब सोबोवन दी हें आम्हा समजताचें मागणें जावन आसा. तुमच्या रेस्पेराच्या मिसाक हजर आशिल्ल्या सोर याजकांक धर्मी भयण्यांक तशेंच सोरवांक एका सुत्रांत हांव दिनवास पठयतां. देव बरें करूं. Misericordia, misericordia eius, et veritas Domini manet in eternum, veritas Domini manet in eternum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sanctum, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen, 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 Sodatashin amirautali Desvoivung gaiso Toshis deva lagi maktali Ek vod zaung gamso Sonat mona nacha uttalo Ugla sajcia di sazzo